नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आणि खूबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट क्रीड एंड रिलीजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आनी जाणें कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हाज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचें खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे
ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो. अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हाजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आमी मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पांया पडून फुडें सरपी. आमी नवें कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पांया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पांया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, देखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगलें, राजेशान सांगलां आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important
आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेच वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला चड जाता. सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना. मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा BJPचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा
आणि प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां बरो आसात. फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आणि खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामात बिझी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्यानंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन अँड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता, काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय, याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखूं शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप, हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता, तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो
तुमका इलेक्शनाच्या 10 दिसा पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लिम आणि किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तू बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग
good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकलां सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना. मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो, हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही. तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेन शो करून करता शिव मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा. आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना, गरीब श्रीमंत पळोवन करुना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें आनी तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा.
सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा, कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेच व्हांवपाक लागला आणि खूबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन, बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता, काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर, मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जें कारस्थान जें आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता, तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनाक घेतल्या, ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना, समजलें तुका, तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो
तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसा पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लिम आणि केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप घालता, डायरेक्ट तेणे केला. हातून इनडायरेक्ट हांव म्हणजे बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तू बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो. अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुम्ही पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोण्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर ताचे 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुम्ही निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग
good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेच वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांक चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना. मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी, पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन. जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा, लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शिव मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. You don't need to be in the government only to get your work done. I've seen Vijay Sardesai when he was independent MLA. झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करूया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करूया, बरें काम करूया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरूया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा.
सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा, कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेच व्हांवपाक लागला आणि खूबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला. हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली. 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता, काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप, हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें. स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो
तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसा पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लिम आणि किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप घालता, डायरेक्ट तेणे केला. हातून इनडायरेक्ट हांव म्हणजे बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो. अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक येतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व हा म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय, उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता, 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, आता तुम्ही पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुम्ही निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेच वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांक चड जाता.
दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर, कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचें आनी लिगसीचें आशिल्लें तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचें उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना, नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना तुमी आतां टॉपिक काडलात, जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन, जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशे करून करता शिव मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा, बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक, केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा, कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले. आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा, कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना. आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना, गरीब श्रीमंत पळोवन करुना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला. आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे
एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तुजे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंदान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले ZP इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले ZP पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो
हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आमी नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हेंकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. सगळ्यांत चड जाता.
दिपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर, कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नूच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो, हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही. तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसा पोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे
एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबूक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट क्रीड एंड रिलीजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आनी जाणें कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हाज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सुद्दां हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो
हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हें करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकांत किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग गुड मेडिकल फॅसिलिटी अँड गेटिंग गुड वॉटर टू पीपल. ड्रिंकिंग वॉटर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. सगळ्यांत चड जाता.
दीपनगरात हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना, मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर, कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो, हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही. तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना, नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात, जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन, जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं, रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आणि बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक, केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा, कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरय सर्वे ते करीत रावतले, आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा, कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना, आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना, गरीब श्रीमंत पळोवन करुना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू हे म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला. आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे
एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर इन देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसलें. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जें कारस्थान जें आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखूंक शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो
हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हाजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव आहा, म्हाजो कृष्ण आहा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशीप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेच वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांक चड जाता.
दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर, कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचें आनी लिगसीचें आशिल्लें तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचें उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना, नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना तुमी आतां टॉपिक काडलात, जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन, जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशे करून करता शिव मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा, बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक, केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा, कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले. आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा, कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना. आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना, गरीब श्रीमंत पळोवन करुना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला. आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे
एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तुजे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले ZP इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले ZP पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट and when it comes to be an Indian first I work irrespective of caste creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो
हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हेंकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2-2.5 वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. सगळ्यांत चड जाता.
दिपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो, हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही. तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसा पोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला.
हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबूक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना.
मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हें करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आमी मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पांया पडून फुडें सरपी. आमी नवें कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पांया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पांया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग गुड मेडिकल फॅसिलिटी अँड गेटिंग गुड वॉटर टू पीपल. ड्रिंकिंग वॉटर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन
कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आम्ही काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो, हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही. तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करूना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करूया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आणि बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करूया, बरें काम करूया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरूया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आणि आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आणि खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट
बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरांक 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसलें. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा
तितलोच म्हाका किरिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हाजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलोवया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशीप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर चारूच पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळें आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांतूय टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शिव मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तिची बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. हांव फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून माझ्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, माझे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितलें मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. हा, सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामात बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन अँड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्ध्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके, एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसा पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर ताचे 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना. मेळटा ते पंडीत वाड्याचेर पळया तुमी,
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करूना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हण तूं तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना गरीब श्रीमंत पळोवन करूना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हे जे कारस्थान जे आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हूण. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता, 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर चारूच पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शिव मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन यू वॉज इंडिपेंडंट एमएलए झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून म्हणजे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. हांव फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हे जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात आम्ही कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातले ते बरेच जातले. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा ते म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हेंकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातले. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां ते तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचे लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामात बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्ध्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट क्रीड एंड रिलीजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आनी जाणें कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश श्वासाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोण्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता. 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हण तूं तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू हे म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हे जे कारस्थान जे आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना, आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर चारूच पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू, डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना ह्यात धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शिव मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तिची बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. हांव फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर इन देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपिक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितलें मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तिची बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. हा, सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामात बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन अँड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके, एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट, क्रीड एंड रिलीजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी. आनी जाणें कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचें खंय कितें शेअर करपाचें. स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा. तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर ताचे 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळना. मेळटा ते पंडीत वाड्याचेर पळया तुमी,
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेन शो करून करता शिव मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हण तूं तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरांक 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हे जे कारस्थान जे आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट क्रीड एंड रिलिजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आनी जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचें खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हूण. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना, आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आनी आमी तुज्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांतूय टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शिव मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून म्हणजे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. हांव फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर इन देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, आता तुम्ही पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हेंकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून माझ्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, माझे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुम्ही निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितलें मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. हा, सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामात बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन अँड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके, एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा. तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा न्हू. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना, आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर ताचे 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आणि बाकीचो आप म्हणटू त्याचे काम किती चालू आहा ना ते आता त्यांचे चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आणि जितके देंवता हांगा ग्राउंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेच व्हांवपाक लागला आणि खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर
केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जें कारस्थान जें आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखूंक शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता, 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका. म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका. राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेच वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन यू वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून म्हणजे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी किर्तन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला, तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें, काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना. आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हण तूं तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट एंड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट क्रीड एंड रिलीजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आनी गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आनी जाणें कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां. काँग्रेसीचे खंय फोण्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोण्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग गुड मेडिकल फॅसिलिटी अँड गेटिंग गुड वॉटर टू पीपल. ड्रिंकिंग वॉटर इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडीत वाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करूना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा आमी कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हण तूं तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना गरीब श्रीमंत पळोवन करूना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू हे म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर
केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आसा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जें कारस्थान जें आसा हेजेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखूंक शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोण्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोण्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता हांव, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका. म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना नांव घाण करपाचें बी ही फॉट लायक अ मॅन आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक बरें लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें रवी सर हे रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन यू वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजें काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दीस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करुना गरीब श्रीमंत पळोवन करुना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार
सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुम्ही कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो ह्याचेर तुमचें कितें मत आहा? पहिली म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून तुजे बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली. तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा. बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर. मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या. ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता. म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. माझ्या नावाची जी बदनामी करप, माझ्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो. हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा. तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा.
माझ्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटींग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात आम्ही कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातले ते बरेच जातले. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा ते म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हेंकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातले. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां ते तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून माझ्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, माझे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी.
पंडितवाड्याचेर आज उदक पळय कीड येता उदकान कीड ही परिस्थिती आणि हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर लिगसीचेर कितें उलयता हे तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले ती कित्याक करूना पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो कोण कॅन्डिडेट आसतलो हे कसले रवी सर आशिल्ले रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना याद धर तूं रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना ते ना तांची पावर ना तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे ओके दुसरी बाजू पळोवया केतन भाटीकर जिखलो 1 मॅन आर्मी आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या फाल्यां सकाळीं तुमचो पावर कितें आसतलो कितें पावर आसतलो वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन यू वॉज इंडिपेंडंट एमएलए तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवल्या तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितले मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूब सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स खूब म्हणजे खूब बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना गरीब श्रीमंत पळोवन करूना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सद्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेन अशी फायल करून बदनामी करपाक करूना जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो
तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान दोनदा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. हा. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव्ह एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन, बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे तिनूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंदान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक, सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो, ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके. सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झेडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झेडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता, काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पहिली प्रोपोगंडा पहिली म्हणटा ते एक याद धर, मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप, हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसा पयलीं कळ्ळें हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे. ते तूं बीजेपीकूच विचार, हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आनी जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा, ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटिंग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें
टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता. 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा, ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नूच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन
जसो प्रभोगंडा जसो चालू अशी आसा लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं, रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांगा कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, वन मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो मरे? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो सो म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद. भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना. रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचे लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान. आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या. अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसा पोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सद्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन. ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. So Congress is not the first one. No, Congress is not the first one at all. You can check through the election officer. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला
ते झाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्यानंतर आम्ही ताचेर ऑब्जेक्शन घातले, बिकॉज आम्ही ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आता कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट, बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पहिले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले. काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके, एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता, काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर, मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जे आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप, हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता, तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या, ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना, समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें, स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें? हांव म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटिंग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें
टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो असाच याद धरतो. ओके. माझ्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातले ते बरेच जातले. आय डोंट नीड टू प्रूव्ह माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा ते म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा, बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवंक शकता. हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां ते तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर ताचे 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्ला, सिस्टमॅटीक चल्ला. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्ला. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका. राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता. 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, चड जाता, सगळ्यांक चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन. जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा, लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना.
तो आपण मनमेनशो करून करता शिव मध्ये. ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, वन मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 100 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करूया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनूय आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा BJPचो कॅन्डिडेट, आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें व्हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करूया, बरें काम करूया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरूया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा, खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले, आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना, आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान, आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूं ना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूं ना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ल्या. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला, आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे BJPचेर जाता, BJPचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सद्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन. ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देयर एंड देयर इटसेल्फ. ओके, सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच
काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काय काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले? वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर, मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जें कारस्थान जें आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर, बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टराक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. And when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनाक घेतल्या, ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना, समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज मी इन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटिंग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच, याद धर तूं. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव आहा, म्हाजो कृष्ण आहा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता,
उदकान किडे आसा ते क्लीन करप, ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय, बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलोवया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता, 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता. हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो? तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर चारूच पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां. बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी भाजता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशे करून करता शो मरे.
ओके, दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, वन मॅन आर्मी, आणि इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन यू वॉज इंडिपेंडंट एमएलए. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो 100 मिलियन कितें जातलें तें आमी काम करुया. जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट, आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया. ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता. बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना. हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा. खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले, आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना, आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान, आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसा फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला, आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचेय बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सद्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर, तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक उरना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन. ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला. आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो. हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला. म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताजे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लीश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच
काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता, जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके. काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले ZP इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या. आमचो वोट बँक, तांचो वोट बँक, मतां तुटप, हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या. आतां जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले ZP पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां. म्हजी मतां काँग्रेसची मतां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर, ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू, मुस्लीम आणि क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट. अँड वेन इट कम्स टू बी एन इंडियन फर्स्ट, आय वर्क इरिस्पेक्टिव्ह ऑफ कास्ट, क्रीड अँड रिलिजन. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या, ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना, समजलें तुका, तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी, आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नावाची जी बदनामी करप, म्हज्या नावाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाच्या, स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू, मुस्लीम आनी केतन स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सुद्धा, हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हे म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज मी इन पोंडा, दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटिंग इमेज, आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणे टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आणि जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना, आणि झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा, म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू, मुस्लीम, क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेनरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता,
ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करू शकता, 2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू, डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर, कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस, आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना, नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन, जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं, रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके. दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले.
वर्चस्व आय डोंट नो 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजुनी आसा आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर आणि बाकीचो आप म्हणतो त्याचे काम किती चालू आहा ना ते आता त्यांचे चालू आसा पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट आणि जितके देंवता हांगा ग्राउंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना जितके देंवले तितके हरले सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें अशें- उलयच ना दिस मोमेंट आमी काम करुया बरें काम करुया ओवर कॉन्फिडंट जावप ना लोकांक जाता तितलें मेळुया 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद खूप सुंदर प्रतिसाद भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमच्या कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही लोक जाणा की केतन फोन घेता बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना रिप्लाय सुद्दां करना हे तांचेच लिडर सांगतात सो म्हाका तर खूप बरो रिस्पॉन्स खूप म्हणजे खूप बरो ओके फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले Yes. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा फक्त कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव हय. की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूप वायट रितीन चालू आहा म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना गरीब श्रीमंत पळोवन करूना जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा देव बरें करूं नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आणि खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचे जावपाक लागला हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर केतन बाब येवकार तुमकां पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून जे बदनामी करपाक उरना जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन ते आमी तांकां दाखोवन दिला आता जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो हा सो ताणें ताजो घाल्लो सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वर्ड नो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन आमी आमच्या कामान बिजी आहा हांवूय थकला आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव फक्त तूं डायरेक्ट आयलो हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन बरें दिसलें तूं आयलो तो पण आम आदमीच्या लॉयरान गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ ओके सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात कामां चालू आहा बऱ्या तरेन चालू आहा राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा ओके काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली पण कितें आसा एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या
आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां म्हजी वाडटले. मतां काँग्रेसची मतां सामकें वाडटली confident 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जें आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टरांक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट and when it comes to be an Indian first I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हूण विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सुद्धा हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप. देशाची विभाजना करप ना. देश डिवायड करप ना. हें म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज ही फटिंग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आनी गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा म्हजो कृष्ण हा आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता. उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप. बरी लायट दिवप. बरें एज्युकेशन दिवप. बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप. बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता रेप जाता मर्डर जाता ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता. ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता. ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता. ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता.
2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां म्हणजे हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे CM खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका. राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले आज आमी खांडेपारा गेल्ले. ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता. 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें केला, सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा. ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नूच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करूना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन. जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा, लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना. तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके. दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो. 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया.
जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजूनही आसा आमी कित्याक भरपूर एक मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट, आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें अशें- उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया, ओवर कॉन्फिडंट जावप ना, लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता? म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता, बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना, हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा, खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. Yes. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा फक्त कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूं ना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूं ना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें आनी तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां खबर आसा पोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन. बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्ले बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो. ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देयर एंड देयर इटसेल्फ. ओके, सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली. तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या.
आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळ्यो कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपी पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां म्हजी वाडटले. मतां काँग्रेसची मतां सामकें वाडटले confident 100% वाडटले. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पळय पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जें आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टराक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट and when it comes to be an Indian first I work irrespective of caste creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनाक घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच कसो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप. देशाची विभाजना करप ना. देश डिवायड करप ना. हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज ही फटिंग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आमी फुडें वचना. देवी सातेरीक आमी फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणता क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धर तूं. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा म्हजो कृष्ण हा आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता. उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप. बरी लायट दिवप. बरें एज्युकेशन दिवप. बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप. बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता रेप जाता मर्डर जाता ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलोवया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता. ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता. ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता. ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता.
2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हाका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटेकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां म्हणजे हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे CM खंय फोंड्यांत आसा, हय डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्यान अजून मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटेकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात. रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नूच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन. जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा, लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचें पडटा आशिल्लें. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आतां ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके. दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटेकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो. 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया.
जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजूनही आसा. आमी भरपूर मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आणि बाकीचो आप म्हणतो त्याचे काम किती चालू आहा ना ते आता त्यांचे चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट, आणि जितके देंवता हांगा ग्राउंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवले तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें अशें- उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया, ओव्हर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितले मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूप सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता, बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना, हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूप बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा, खूप म्हणजे खूप बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. Yes. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे ते करीत रावतले, आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा फक्त कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूप वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शन्स हे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना, आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हजी फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान, आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूं ना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूं ना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां, कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला, आणि खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आता थोडेशे एलिगेशन दोन्ही पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आता आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आणि फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आता जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर, तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिझी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन, बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. पण जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आणि त्यो ताणें पब्लिश करपाच्यो, ज्यो ताणें आतां केल्या. त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देयर एंड देयर इटसेल्फ. ओके, सो आता काँग्रेसीन तुम्ही एंट्री घेतली, तुम्ही एक वेगळे कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आता सपोर्टर आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आता तुम्ही फाटले तेंपा पयले ZP इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूप कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आता कशें कॅल्क्युलेशन तुम्ही करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या.
आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काय काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले? वाडटले मतां म्हजी मतां काँग्रेसची मतां वाडटली 100% वाडटली. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जें आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखू शकना. नांव घाण करप नांवाची बदनामी करप फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टराक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट and when it comes to be an Indian first I work irrespective of caste creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना. समजलें तुका? तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचे खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी केतान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आतां तुमी बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लीम वोट नाका तर ऐकून घे ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच कसो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना. हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना. हांव एक्सायटूय जावपाचो ना. हांव हायपरी जावपाचो ना. हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप. देशाची विभाजना करप ना. देश डिवायड करप ना. हें म्हाका आवय बापायन शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता जी कोणी AI इमेजीस करून म्हजी नांवाची घाण करून सोडटा ते जितले नांवाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस म्हाज्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज ही फटिंग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मी देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्याशिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्याशिवाय. देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा म्हजो कृष्ण हा आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला हांव एक्सायट जावचो ना हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो. कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही. हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता. उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप. बरी लायट दिवप. बरें एज्युकेशन दिवप. बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप. बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता रेप जाता मर्डर जाता ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता. ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता. ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता. ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता.
2 लाख पॉप्युलेशन फोण्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकार स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां काँग्रेसीचे खंय फोण्यात आसा, हय डेली येता ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकार एकटो करतलो. तुका एक सांगता, हांव दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. ते नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयत तुका, म्हाजे कार्यकर्ते जर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू, डोंट वरी. ओके. आतां सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुम्ही लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुम्ही लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुम्ही सुद्धा कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुम्ही? तुम्ही ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम सीएम टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेनशो करून करता शो मरे. ओके. दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणान देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्नमेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो. 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें. आमी काम करुया.
जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजूनही आसा आमी कित्याक भरपूर एक मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आणि बाकीचो आप म्हणतो त्याचे काम किती चालू आहा ना ते आता त्यांचे चालू आसा, पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट. आनी जितके देंवता हांगा ग्राउंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना, जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें अशें- उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया, ओवर कॉन्फिडंट जावप ना, लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद, खूप सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद तुमचे कामाची तोखणाय करता? म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता, बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना, हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूप बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा, खूप म्हणजे खूप बरो. ओके, फुडले घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. Yes. कसो कितें रिस्पॉन्स आसा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले, आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आसा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा फक्त कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव हय. की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूप वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शन्स एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना, आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान, आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां, कित्याक AI थ्रू खंय म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा, कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आणि येवकार तुमकां खबर आसा फोंडाचें बाय इलेक्शन जें आसा ताचो वारें सध्या बरेंच व्हांवपाक लागला, आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सध्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सध्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा, म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर, तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय, यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वर्ड. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें, वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन, बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3य फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म 30 सेकंडान एक्सेप्ट जाल्लो. त्याच्या नंतर आमी ताचेर ऑब्जेक्शन घाल्लें, बिकॉज आमी ताका भायर मारपाक सप्रेशन ऑफ फॅक्ट्स जे कितें ताचे केसीस आसा हेज टू बी पब्लिश्ड. आतां कित्याक पब्लिश केल्यो तर? म्हणजे इट वॉज डन पर्पजफुली. आय डोंट नो वेदर ही हॅज डन इट पर्पजफुली ऑर नॉट. बट जो मनीस आपण ऑनेस्ट दाखयता ताणें आपल्या वोटरांक सांगपाक जाय तुजेर बाबा ह्यो केसी आसा आपल्याच्यो, आनी त्यो ताणें पब्लीश करपाच्यो, ज्यो ताणें आतां केल्या त्यो आमी जर ऑब्जेक्ट करना तो करचो नाशिल्लो. सो वी डीड द रायट ऑब्जेक्शन एंड ही हॅज पब्लिश्ड इट. सो फॉर मी द मॅटर एंड्स देअर एंड देअर इटसेल्फ. ओके, सो आतां काँग्रेसीन तुमी एंट्री घेतली, तुमी एक वेगळें कॅल्क्युलेशन करूनच काँग्रेसीची एंट्री मारली आसतली. सो ते कॅल्क्युलेशन वर्कआउट जातना तुमकां दिसता? जावं काँग्रेसीचे कार्यकर्ता जावं काँग्रेसीचे जे आतां सपोर्टर्स आसा ते तुमचे बरोबर वावुरता? 99% तरी कार्यकर्ते वावरतात. कामां चालू आहा, बऱ्या तरेन चालू आहा. राजेश बाबाचोय बरो सपोर्ट मेळटा. काँग्रेसीचो आमी धरून आमी फोंड्या आमचे तरेन बरें काम चालू आहा. ओके, काँग्रेसीचे आतां तुमी फाटले तेंपा पयले झडपी इलेक्शनाक की तुमचे काँग्रेसीचे वोट्स जे आसा ते सर्टन लेवली वयल्यान खूब कमी जातना आमकां दिसले. सो हातून भितर आतां कशें कॅल्क्युलेशन तुमी करून काँग्रेसीन एंट्री मारिल्ली? पण कितें आसा, एंट्री ही आमी मारिल्ली खूब चिंतून मारल्या.
आमचो वोट बँक तांचो वोट बँक मतां तुटप हे सगळे कॅल्क्युलेशन सगळे करूनच आमी फुडें गेल्या आनी जो प्रतिसाद आमकां खूब सुंदर येता. पूण एकंदरीत जे वोट जे तेंचे कडेन आशिल्ले झडपीक पळयत जाल्यार हे काँग्रेसीचे टिकून उरतले तुमकां पॉसिबिलिटी दिसता? वाडटले काँग्रेसीचे अर्द्यान तुमचे कडेन पावले. वाडटले मतां म्हजी वाडटले. मतां काँग्रेसची मतां सामकें वाडटले 100% वाडटले. ओके. एक मेसेज व्हायरल जातना आमी पळयता काही व्हॉट्सअप ग्रुपांनी सर्क्युलेट जाता सध्या फेसबुक पेजेर की तुमी निवडून आयले जाल्यार मुस्लीम कम्युनिटीचेच काम पयलीं करतले. पयलीं प्रोपोगंडा पयलीं म्हणटा ते एक याद धर मुस्लीम म्हणजे तुमकां एंटी हिंदू सिद्ध करपाचें हें जे कारस्थान जें आसा हेचेर तुमी कशें पळयता? पळय याद धर बीजेपी ही लायफान सत्तेन जिखूं शकना. नांव घाण करप, नांवाची बदनामी करप, फटिंगपणां स्प्रेड करप हेच काम तांचें. आतां म्हाका एक सांग, गोवन वार्ता तूं रिपोर्टर, गोवन वार्ताच्या एडिटराक रिपोर्टराक फोन कर आनी हांवें असो एकूय स्टेटमेंट दिला जाल्यार विचार. फॉर मी तो हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव हो देशवासी इज अ इंडियन फर्स्ट and when it comes to be an Indian first, I work irrespective of caste, creed and religion. म्हज्या बापायन 30 वर्सां ट्युशनां घेतल्या, ताजी जात आनी धर्म विचारून ट्युशन घेवना. हांव 2008 पासून ट्रिटमेंट करता, म्हणजे क्लिनीक चलता. आज म्हाका क्लिनीक चलोवन ऑलमोस्ट 18 वर्सां सुमार जाली. हांवें भायर केन्नाच पेशंट येता तेन्ना तुजी जात कितें म्हणून विचारूना, समजलें तुका, तुजो धर्म कितें तो विचारूना. आणि गोवन वार्ताची फटिंगपणाचो पेपर असो एडिट केला कोणे तरी आणि जाणे कोणे एडिट केला पळय ताका देव झरेश्वर पळयता. म्हाज्या नांवाची जी बदनामी करप, म्हज्या नांवाची जी फटिंगपणां करप, म्हाजेर आतां स्कॅन्डलाचें खंय कितें शेअर करपाचें स्कॅन्डल हांवें कितें केलो म्हणून. होम मिनिस्टर तुमचो गोंयचो आनी दिल्लीचो तुमकां इलेक्शनाच्या 10 दिसां पयलीं कळ्ळें हिंदू मुस्लीम आनी कितान स्कॅम केला म्हणून. म्हणजे आता तुम्ही बीजेपीचेर डायरेक्ट जो आरोप डायरेक्ट हातून इनडायरेक्ट हांव बीजेपी मुस्लिम वोट नाका तर ऐकून घे, ते तूं बीजेपीकूच विचार. हांव त्या खंयच्याच असो अर्थ जाता तेजो अर्थ तुमी सोदा. हांव अर्थ अनर्थ करपाचो ना, हांव कोणाचेर उलोवपाचो ना, हांव एक्सायटूय जावपाचो ना, हांव हायपरी जावपाचो ना, हांव कोणा कडेन झगडपाचोय ना. हांव देवा झरेश्वराक कितें सांगूंक घेतलो, हांवें ही न्यूज खंय दिली ना. मुसलमान भावांचेरय म्हाजें प्रेम आसा, तितलोच म्हाका हिंदू आसपाचो गर्वूय आसा, तितलोच म्हाका क्रिस्तांव भावांचेर प्रेम आसा. म्हाज्या आवय बापान ल्हानपणाच्यान म्हाका हिंदू म्हणजे कितें शिकयलें की सगळ्या धर्मांक एक घेवन तांचेर प्रेम करून तांचेर माया दाखोवन देश कसो बरो करप, देशाची विभाजना करप ना, देश डिवायड करप ना, हें म्हाका आवय बापान शिकयलें. कळ्ळें तुका कितें म्हणटा तें हांव? म्हाज्या कडेन क्लिनिकान येता तेन्ना पेशंट येता, जात आनी धर्म येना. आणि जे कोण हे करता, जी कोणी AI इमेजीस करून माझी नावाची घाण करून सोडटा, ते जितले नावाची घाण करता 3161 कितें तरी मेसेजीस माझ्या मोबायलाचेर आसा. 3161 मेसेजीस वेअर दे हॅव मेसेज बीन पोंडा दोतोर वी नो दिस इज अ फेक इमेज, ही फटिंग इमेज आणि आम्ही तुझ्या बरोबर आसा म्हणून. सो मोर दे डू इट, इट इज मोर गुड फॉर मी. पीपल नो मी. बरोबर. अरे आम्ही मंगेश महालक्ष्मीक देवाक पाया पडून फुडें सरपी. आम्ही नवे कितें घेता जाल्यार झरेश्वराक पाया पडल्या शिवाय आम्ही फुडें वचना. देवी सातेरीक आम्ही फुडें वचना पाया पडल्या शिवाय, देवा कपलेश्वराक फुडें वचना. आणि गर्व म्हाका म्हाज्या देवांचो. म्हाका कोणें टॅग करून फायदो सांगपाची गरज ना. म्हज्या प्रचाराची सुरवात हांवें कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमा म्हणून केला. सो जो कोण क्लेश करता ताचो नाश हो आसाच, याद धरतो. ओके. म्हाज्या फाटल्यान म्हाजो देव हा, म्हाजो कृष्ण हा, आनी जे कितें जातलें तें बरेंच जातलें. आय डोंट नीड टू प्रूव माय सेल्फ. हांवें लोकांक प्रॉमिस केला, हांव एक्सायट जावचो ना, हायपर जावचो ना आनी झगडी करपाचो प्रयत्न करचो ना. थंड रावतलो, कितें म्हणटा तें म्हणा. म्हाजो देव म्हाज्या बरोबर आसा. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव हो म्हाजो एजंडा न्ही, हो ज्यांचो एजंडा तांकां विचार. म्हाजो एजंडा कितें आसा? बरें उदक लोकांक दिवप. उदकाक आज फोंड्या वास येता, उदकान किडे आसा ते क्लीन करप. ते अशें उदक लोकांक बरें हेल्थाचें मेळपाक जाय. बरे रस्ते दिवप, बरी लायट दिवप, बरें एज्युकेशन दिवप, बरें एम्प्लॉयमेंट दिवप, बरे हेल्थ फेसिलिटीज दिवप. हांगा चोरयो जाता, रेप जाता, मर्डर जाता, ते बरें पेट्रोलिंग चालू करप. ह्यो गजालीचेर उलया आमी. आमकां जर गोंय आनी देश जर बरो जातलो जाल्यार आमी हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव सोडपाक जाय. आमी जात धर्माचेर उलोवपाक सोडपाक जाय. आमी कितें उलोवंक जाय की बाबा म्हाजो भुरगो हो फुडें शिकून कितें करूं शकता, ताका एंटरप्रेन्योरशिप कितें दिवं शकता, ताका इंडिपेंडंट लायफ कशें करूं शकता, ताजी एज्युकेशन लेवल कशी बरी करूं शकता,
2 लाख पॉप्युलेशनान फोंड्या आसा ताका रक्त कशें दिवं शकता, ताका दोतोर बरें दिवं शकता, ताका सिटी स्कॅन बरो दिवं शकता, हे सगळ्यो गजाली हाजेर आमी उलोवपाक फेल जाले. बरोबर. आता बीजेपीचो प्रश्न जेन्ना आयला तातूंत तुमी पळयता की प्रचाराक मोठे मोठे धुरंधर तशेंच एक्सपिरियन्स पॉलिटिक्सान ते आज रितेश नायक हेका सपोर्ट करपाक रिंगणांत देंवल्या. हेजो अर्थ कितें जाता की कॅन्डिडेट वीक आसा म्हणून हांकां देंवपाक पडलें काय केतन भाटीकर स्ट्रॉंग आसा म्हणून हे सगळे टीम सकयल देंवला अशें तुमकां? म्हणजे हांव कॅन्डिडेटाचेर काय उलोवंक सोदना. म्हजो नेचर असो आसा, हांव कोणाचें कॅरेक्टर एसेसिनेशन करपाक वचना. पूण तुमकां हेजो कितें फरक पडटलो? मात सुद्दां ना. आतां काँग्रेसीचे CM खंय फोंड्यांत आसा, हय, डेली येता, ते तांचे. सो लेट देम कम, लेट देम गिव देअर बेस्ट. आय एम गिविंग माय बेस्ट. लेट द बेस्ट विन अँड द बेस्ट वील विन. सो म्हाका खात्री आहा बरेंच जातलें. ते येता तांचो काम, हांव करता म्हजें काम. पूण तेच मजगतीन दुसरे वटेन पळयत जाल्यार काँग्रेसीचे टॉप लिडर आमकां फोंड्या नजर मेरेन दिश्टी पडले ना. तुका एक सांगता, तांकां तुमचेर तुका- विश्वास आसा म्हणून केतन भाटीकर एकटो करतलो. तुका एक सांगता, दिखावे पे मत जाव. जे कितें चल्लां तें तांकां खबर ना आनी हांव शो दाखोवन बिझनस करना. तुवें नोटीस केल्यार म्हाज्या हार्डली मिडियाचेर 4च पोस्ट आसा. हय, सगळे बरें चल्लां, सिस्टमॅटीक चल्लां. यू आर फायटींग बीजेपी, यू आर नॉट फायटींग सम टॉम डिक एंड हॅरी. आमच्या तरेन आमी कितें प्लॅनिंग करून कसो सिस्टम वचपाचो, तो सिस्टमॅटिकली आमचें प्लॅनिंग चल्लां. डोंट वरी. सगळे आसा, आमकां सगळ्यांचो देवाचो आशिर्वाद आसा. हांगा माणिकराव ठाकरे सारको मनीस तो येवन म्हाज्या ऑफिसान बसून काम करता. वासीम खान सारको मनीस आपल्या ऑफिसान बसून म्हाज्या खातीर काम करता. हे काँग्रेसचे उलयता तुका, म्हजे कार्यकर्ते तर निश्ठावान मरण काम करतात. कळ्ळें तुका? राजेश वेरेकार आपल्या ऑफिसांतले, आज आमी खांडेपारा गेल्ले, ऑलरेडी सांगले, राजेशान सांगला आमकां फोन करून. सो ह्यो सगळ्यो कामां, बाय पुटिंग फोटोज एंड व्हिडिओज यू कॅन नॉट बी अ हिरो. अँड यू डोंट पुट फोटोज एंड व्हिडिओज, दॅट डज नॉट मीन यू डोंट वर्क ऑल्सो. सो आमचे कामां सिस्टमॅटिकली चालू आहे. डोंट वरी. ओके. आता सपोज तुमी निवडून आयले जाल्यार फर्स्ट प्रायोरिटी तुमची कितें आसतली? माय फर्स्ट प्रायोरिटी विल बी गिविंग good medical facility and getting good water to people. Drinking water is very important. आणि लोक रडटात, रातचे 11 उदक येता, रातचे 2 येता, सकाळी 4 येता, केन्ना 6 येता, 2 अडेज वरां उदक ना. म्हाका दिसता जर आमी सगळे पायपलायन जर चेंज करत जाल्यार हो उदकाचो इश्यू सॉर्ट आउट जातलो. 30 ते 40% उदक तरी लिकेजूच जावन वेस्ट वता. दीपनगर हांवें ऐकला चड जाता. सगळ्यांत चड जाता. दीपनगरान हांवें पळयलें ते प्रमाणे काल की पयर पायप बसोन कितले तरी लिटर उदक गेले. लोकांक उदक मेळटा ते पंडितवाड्याचेर पळया तुमी. पंडितवाड्याचेर आज उदक पळया, कीड येता उदकान, कीड. ही परिस्थिती. आनी हे कितें उलयता डेव्हलपमेंटाचेर, लिगसीचेर कितें उलयता हे? तुमकां जर पात्रांवाची लिगसी इतली इम्पॉर्टंट आशिल्ली जाल्यार तुमी 3rd डिस्ट्रिक्ट फोंड्या करतले आशिल्ले. ती कित्याक करूना? पात्रांवाचें स्वप्नच तें आशिल्लें मरे. तुमी पात्रांवाच्या नांवार आपली पोळी भाजूंक सोदता. तुमकां जर इतल्याच पात्रांवाचे आनी लिगसीचे आशिल्ले तुमी 6 म्हयन्यांत तुमी टिकेट डिक्लेअर करतले आशिल्ले मरे. तुमी लास्ट दीस आमी काँग्रेसीन डिक्लेअर करून तुमी लास्ट दीस टिकेट डिक्लेअर केला. तुमी सुद्दां कन्फ्युजन आशिल्ले कोणाक घेवपाचो, कोण कॅन्डिडेट आसतलो. हे कसली लिगसीचे उलयता तुमी? तुमी ताचें नांव घेवन आपली पोळी वाचता. पण रवी सरान इलेक्शन आशिल्लें तेन्ना केन्ना तशें करुना. नांव घाण करपाचें बी. ही फॉट लायक अ मॅन. आमी झगडल्या तांच्या अगेन्स्ट विरुद्ध इलेक्शनाक. बरें, लिगसीची जेन्ना आमी तुमी आतां टॉपीक काडलात जाल्यार लिगसी स्टँड्स एनीवेअर इन दीस इलेक्शन जसो प्रोपोगंडा जसो चालू आसा. लिगसी जर इतली आशिल्ली जाल्यार तुका दिसता सगळ्या आमदारांक आनी सीएमाक फोंड्या येवन पडचे पडटा आशिल्ले. रवी सर हे रवी सर आशिल्ले. रवी सराक इलेक्शनाक कोणाची गरज पडूना. याद धर तूं. रवी नायक सर हे रवी सर आशिल्ले. ते आपुणूच घरान बसून राजकारण करपी मनीस ते. तरी सुद्दां वी आर प्राऊड दॅट आमी तांकां इतले लागीं पावले. आता ते ना म्हणून सगळ्यांक येवचें पडटा. हांव तोच प्रश्न आन्सर मेळ्ळा तुका. आनी हांव काय उलयना. ते ना, तांची पावर ना, तांचें नांव घेवन हांकां सगळ्यांक येवचें पडटा. फ्रॉम CM टू एव्हरीवन. इतले जर आशिल्ले जाल्यार हांकां कोणाक येवपाक गरज ना. तो आपूण मनमेन शो करून करता शो मरे. ओके. दुसरी बाजू पळोवया. केतन भाटीकर जिखलो, 1 मॅन आर्मी, आनी इतके सगळे जे आज रिंगणांत देंवल्या, फाल्यां सकाळी तुमचो पावर कितें आसतलो? कितें पावर आसतलो? वी नो हाव टू गेट अवर वर्क डन. यू डोंट नीड टू बी इन द गव्हर्मेंट ओनली टू गेट युअर वर्क डन. आय हॅव सीन विजय सरदेसाय वेन ही वॉज इंडिपेंडंट MLA. तो झगडून तंटून ताणें सगळे रस्त्यापासून सगळे पावर इन अ सेन्स तुमचें वर्चस्व फोंड्या भितर म्हाका दिसता बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सी पयशे चड आसतले. वर्चस्व आय डोंट नो. 6 म्हयन्यान कितें जातलें तें आमी काम करुया.
जिखपाक 9 तारीख पर्यंत अजूनही आसा. आमी कित्याक भरपूर एक मेहनत करपाक जाय. कॅन्डिडेट तुमचे अगेन्स्ट एक कॅन्डिडेट आसा बरोबर, आनी बाकीचो आप म्हणटू तेजे काम कितें चालू आहा ना तें आतां तेंचें चालू आसा. पूण तुमचे अगेन्स्ट आसा बीजेपीचो कॅन्डिडेट, आनी जितके देंवता हांगा ग्रावंडार फोंड्या भितर बायपोल इलेक्शनाक केतन भाटीकर जर जिखता जाल्यार तो एक कॅन्डिडेट व्हरचो ना. जितके देंवल्या तितके हरले. सो ते हांव जिखपाचें हरपाचें अशें- उलयच ना दिस मोमेंट. आमी काम करुया, बरें काम करुया, ओवर कॉन्फिडंट जावप ना. लोकांक जाता तितलें मेळुया. 9 तारीख पर्यंत आमी जिद्दीन फुडें सरुया. लोकांचो कसो कितें प्रतिसाद? खूब सुंदर प्रतिसाद, भरपूर म्हणजे भरपूर बरो प्रतिसाद. तुमचे कामाची तोखणाय करता? म्हणून प्रतिसाद मेळटा न्ही. लोक जाणा की केतन फोन घेता, बाकीचे कॅन्डिडेट खंय फोनूच घेना, रिप्लाय सुद्दां करना, हे तांचेच लिडर सांगतात. सो म्हाका तर खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा, खूब म्हणजे खूब बरो. ओके, फुडली घडामोडी आमी तुमकां मेळत रावतले. Yes. कसो कितें रिस्पॉन्स आहा कितें आसा, इवन दो आमी पब्लिका भितरूय सर्वे हे ते करीत रावतले आनी आमी डोर टू डोर वतले. सो आमकांय बीन कळटलें की कसो रिस्पॉन्स आहा कितें आसा. मदीं मदीं आमी तुमचेय बीन मुलाखत घेयत रावतले. सो आतां तुमी बिजी स्केड्युलाच्यान आमकां टायम दिलो बद्दल आमी तुमचे चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमची फुडली वाटचाल जी आहा ती सुरळीत जावं म्हणून देवा फक्त कडेन एकूच सगळ्यांक सांगता हांव की नांव घाण करपाचो प्रयत्न खूब वायट रितीन चालू आहा. म्हाका दिसता इलेक्शनचे एथिक्साचेर फायट करपाचें आसता. हांवें खंयचीच न्यूज गोवन वार्ताक दिली ना आनी हांव असल्यो न्यूज केन्ना दिवपी न्ही. हांव सगळे धर्म सगळी जाती एक घेवन चलपी हांव. सो आमी टोटल 18 वर्सां सुमार हांवें म्हणजे फिजिओथेरपी प्रॅक्टीस केल्या क्लिनिकान आनी ती करता तेन्ना जात धर्म पळोवन करूं ना, गरीब श्रीमंत पळोवन करूं ना. जो पेशंट आयला ताका भावार्थान ट्रिटमेंट दिल्या आमी सगळ्यांक. अशे बुरशी इमेजीस म्हाज्या बद्दल केल्या, अशे स्कॅम म्हणून कितें केला म्हणून कितें तरी आयला. हांव देवा कडेन इतलें आनी तुमच्या कडेन इतलेंच सांगता की जर तुमकां अशें कितें कोण धाडटा फोटो काडून तांकां सांगा की बाबा दोतोर भाटीकारान उलयल्लो व्हिडिओ धाडा म्हणून आमकां. कित्याक AI थ्रू म्हाज्या अगेन्स्ट व्हिडिओ सुद्दां केल्ले आहा. सो तुमकां म्हाजो नंबर सगळ्यांक खबर आहा. कितें आसत जाल्यार म्हाका डायरेक्ट कॉल करा आनी प्रश्न विचारा. देव बरें करूं. नमस्कार आनी येवकार तुमकां. तुमकां खबर आसात फोंडाचे बाय इलेक्शन जे आसा ताचो वारें सद्या बरेंच व्हांवपाक लागला आनी खुबशे आरोप प्रत्यारोप हे जायत आसा. काँग्रेसीचे बीजेपीचेर जाता, बीजेपीचे काँग्रेसीचेर जाता. त्याच मजगतीन आप पार्टीचे बीन आतां थोडेशे एलिगेशन दोनूय पार्टीचेर जावपाक लागला. हितून भितर आतां आमचे बरोबर आसा सद्या काँग्रेसीचे लिडर आनी फोंडा बायपोलाचे कॅन्डिडेट बाब केतन भाटीकर. केतन बाब येवकार तुमकां. पयलीं म्हणल्यार सद्या आतां जे वातावरण जे चालू आसा म्हाका दिसता आजच्यान फाटले 2 दिसाच्यान जेन्नाच्यान तुमी कंप्लेन फायल केल्या आप कॅन्डिडेटाचेर तेन्नाच्यान वेगळो ट्विस्ट आनी टर्न्स लोकांक पळोवपाक मेळटा. सो हेजेर तुमचें कितें मत आहा? पयलीं म्हळ्यार जाल्यार आमी ती कंप्लेंट अशी फायल करून बदनामी करपाक ना. जेन्ना फॉर्म भरता पळय यू कॅनॉट सप्रेस सर्टन इन्फॉर्मेशन, ते आमी तांकां दाखोवन दिला. आतां जेन्ना रितेश नायकाचो फॉर्म चॅक जातालो तेन्ना गितेश नायक आम आदमीच्या लॉयरान 2दा फॉर्म ताजो रिजेक्ट करपाक घालो. सो ताणें ताजो घाल्लो. सो काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन. नो, काँग्रेस इज नॉट द फर्स्ट वन एट ऑल. यू कॅन चेक थ्रू द इलेक्शन ऑफिसर. हांगा जाता कशें वी डोंट गो टू गिव एक्सप्लेनेशन. आमी आमच्या कामान बिजी आहा. हांवूय थकला, आतांच प्रचाराच्यान आयला हांव. फक्त तूं डायरेक्ट आयलो, हांवूय शॉक जालो तुका पळोवन, बरें दिसलें तूं आयलो तो. पण आम आदमीच्या लॉयरान, गितेश नायकाच्या लॉयरान रितेशाचे 3ूय फॉर्म रिजेक्ट करपा खातीर अर्दवर आर्ग्युमेंट केला. ते जाले की म्हजो फॉर्म आयला, म्हजो फॉर्म